हरमल जिल्हा पंचायतीक आज श्रुतिका शेटये ही निवडणुकीक उभी आसा. तिचे जे चिन्ह आसा हे कपाट आसा आणि समस्त हरमल पंचायत जिल्हा पंचायत सदस्य ह्या नात्यान ती आता ह्या निवडणुकीक उभी रावलेली आसा. आणि तुमकां खबर आसा की कोरगाव, हरमल, पालये, केरी आणि तेरेखोल हे 5 गाव ह्या हरमल जिल्हा पंचायतीत दिलेले आसा. ही निवडणूक 20 डिसेंबराक आसा. सगळ्या मतदार भाव बंधू भगिनींक माझी श्याम शेट्टीची कळकळीची विनंती आसा, हे मतदान जो तुमकां हक्क आसा हो तुम्ही अवश्य जितक्या लवकर बेगिनात बेगीन वचून आपलो सकाळी 8 ते 5 पर्यंत आसा, पण दुपारपर्यंत जवळजवळ सगळ्यांनी ही निवडणुकीक मतदान करून आपलो जो हक्क आसा, कायद्यान जो आपणाक अधिकार दिलेलो आसा तो अधिकार तुम्ही बजवचो. श्रुतिका तुम्ही प्रचंड बहुमतान निवडून हाडपाची तुमचे सगळ्यांचेर विश्वास आसा आणि ह्या विश्वासाक तुम्ही साक्षी दवरून आम्ही श्रुतिका श्याम शेट्टी एका प्रचंड बहुमतान निवडून हाडटले, हेतूत कांयच दुबाव ना. ह्या गावांचो त्याच प्रमाणे पेडणे तालुक्याचो फुडें विकास घडोवपाक लागत आमकां एक संदी तुम्ही दिवची. राजकारणात आम्ही नवीन आसा, पण समाजकार्यात आम्ही गेली 20 वर्षां वावरता आणि आमचे एक ध्येय आसा की आमच्या पेडणे तालुक्यातील हरमल मतदारसंघातील जे युवक युवती आसा, जे शिकलेले भुरगे आसा, तांकां बरें मार्गदर्शन दिवन, तांकां बरें प्रशिक्षण दिवन तांकां फुडें आमी आमच्या कंपनीतच ह्या पुढच्या 2 वर्षां भितर 100 जाणांक नोकरी दितले म्हणजे जाहीरनामात सांगलेले आसा. जाहीरनामा फक्त असो बरयल्लो ना की एक बारीक ITGSM पेपराचेर आमी एक पुढची 5 वर्षां कमीत कमी 5 वर्षां हो जाहीरनामा आम्ही प्रिंट केलेलो आसा. हो कायमस्वरूपी रावतलो आणि परत आम्ही त्यांच्याकडे खंयच्याय गोष्टीक वयतले किंवा उत्सवाक वयतले किंवा त्यांच्या दारार वयतले तर त्यांच्यानी हो जाहीरनामा तसोच दवरून आमकां तेका जाप विचारूंक जाय की हे तुवें बरोवन दिल्ले, हेचे कितें जालें काय म्हणून. आमचे कडेन आतां आमी सांगलेले आसा की जे आमचे जाणटे लोक आसा तांकां मोफत वैद्यकीय शिबीर आसा आणि तांकां जी औषधां आसा. तशेंच आमी एक पळयता आसतले की पेशंटाक वचपाक 108 येता न्हू, गाडी येता व्हरता सोडटा, पूण जेन्ना ते येवपाक सोदता तेन्ना तांकां रातच्या 12, 2, 1, 8 डिस्चार्ज दिता आणि त्या टायमार तांकां व्हेकल आसना. जशे पावपाची सोय करतले तशेंच त्या जाग्या वयल्यान परत तांकां आपल्या घरा कडेन सुखरूप हाडपाचे हे सगळे आमचे यत्न प्रयत्न आसतले. शेतकऱ्यांची बियाणां आसा किंवा त्यांचे औषध आसा किंवा तांकां त्या शेताक लागणारी जी बाकीची सामुग्री आसा ती तांकां वेळोवेळी दिवन तांकां जी अडचणी आसात ते दूर करपाचो आमी प्रयत्न करतलो. त्याच प्रमाणे प्रत्येक वाड्याचेर जे रस्ते आसात ह्या रस्त्याची सध्या दुर्दशा जाल्लेली आसा, तर ताका पेवर्स घालून त्याच प्रमाणे तो पक्को रस्तो करपाचो सरकार मार्फे हे आमी काम करतले. धार्मिक जी स्थळां आसा ती जावं चर्च आसूं जावं देवळां आसूं त्या आणि अदर धर्माच्या लोकांचे जे धार्मिक स्थळ आसा त्याचे त्याच्यात जे CCTV आसा किंवा कॅमेरे आसा हे फक्त घालून न्हू तर ते व्यवस्थित पुढे 5 वर्षां आणि कायमस्वरूपी चालू रावतले. त्याची 15 दिसांनी, आठवड्यांनी, म्हयन्यान त्याची देखभाल जातली किंवा विचारपूस करपाचें काम आमी करतले. जे आमच्याकडे खेळाडू असतात ते खेळाडूंक साहित्य पुरवून तांकां फुडें स्पर्धेत भाग घेवपाक, जशें आमी शेटये ग्रुप ही टीम केल्लेली आसा गेल्या वर्सापासून. तुमी जाणा आसतले की जवळ 18 पारितोषिकां आमी घेतलेली आसा आणि ती तशेंच प्रत्येक गावात प्रत्येक वाड्याची भुरगे जे टीम तयार जातली ती आमी स्पर्धेक घेवन वयतले तांकां आमी. आणि तुमकां फुडें सांगपाचें म्हटल्यार विद्यार्थ्यांक जे कॅरियर्स गायडन्स आसा, त्यांचे करियर्स गायडन्स आसा, तांकां मार्गदर्शन करून तांकां फुडच्या शिक्षणा खातीर आमी आतां ग्रॅज्युएट, पोस्ट ग्रॅज्युएट, PhD पर्यंत शिकलेल्या भुरग्यांक पळयलेले आसतले की तांकां फुडें नोकरीचे भरपूर डिफिकल्टीज येतात, तांकां प्रॉपर इंटरव्यू दिवपाक मेळना. तर ती इंटरव्यू कशी दिवपाची हे आमी प्रोफेशनल आमचे जे कन्सल्टंट आसा आमच्या ऑर्गनायझेशनचे त्यांच्या कडेन तांकां ट्रेनिंग दिवन तांकां फुडें नोकरी दिवपाचो, नोकरी तेंच्यांनी कशी इंटरव्यू दिवपाची, कामार आसतना कशी वागणूक आसपाची, आपल्या फॅमिली कडेन कशी वागणूक आसपाची, आपल्या सोयऱ्यां कडेन आपल्या मित्रां कडेन कशी त्यांची वृत्ती आणि त्यांची वागणूक आसपाची हेचे मार्गदर्शन दिवपाचे प्रयत्न करतले. आमकां खबर आसा की सध्या आमचे जे भुरगे आसा हे सोऱ्याक आणि ड्रग्स ह्या हितून गांवागांवांनी पावलेले आसा. आमी जेन्ना लोकांच्या घरा कडेन आतां पळोवपाक गेले तर थोड्याच्या भितोडेनी बियरीचे कार्टून्स ते खाली जाल्लेले आसा. हे सगळे जितके झडटा
हे आजपर्यंत आणि कोण ना ज्या जांकां दनपार ना रात ना खंय एक जर कोणें जर मंत्री येवपाचो आसा एक आमदार येवपाचो आसा त्या जाग्या वयल्यान जेवण सोडून ते धांवतात त्यांचो मान सन्मान सत्कार करपाचो कलाकार गेली 25 वर्सां 30 40 वर्सां मी 10वीत असताना पासून नाटकान काम करता अजून हांव करता नाटकांनी कामां आणि हे गोष्टी पहिले तर आम्ही कलाकारांचो मान सन्मान त्यांचो सत्कार तांकां मानधन दिवपाचे कोणीच प्रयत्न करूंक ना थोडे करता पण संपूर्ण हरमल मतदारसंघातील जितके कलाकार आसा जितके पत्रकार आसा पेडण्यातील जितले कलाकार पत्रकार आसा सगळ्यांक मान सन्मान त्यांचो सत्कार करपाचो आम्ही जायतो प्रयत्न करतले आणि तांकां करून दितले गावाची जी परंपरा आसा जी देवळां आसा देवळाच्यो जमनी आसा गावातले जमनी आसा त्याचे रक्षण करपाचे ते परप्रांतीयांच्या घशात ऑर्चर्ड नो डेव्हलपमेंट जमीन आसा ते जमनी कन्वर्जन करपाक आमी कशीच तांकां करून दिवचे ना आणि प्रत्येक जे येयल्लेले ऑब्जेक्ट हे आसा तेंचे नोटिफिकेशन आसतले तेका जातीन आमी खुद्द तेका ऑब्जेक्शन घालतले आमी गावातल्या भुरग्यांक गावातल्या नागरिकांक सगळ्यांक एकट्टी हाडून तांकां आम्ही ते हेचेर ऑब्जेक्शन हाडून तांकां ते कन्वर्जन जाल्ली सुद्दां आसा जमीन सेटलमेंट जाल्लेली आसा तरी ते तांकां नोटिफिकेशन तेचे फाटी घेवपाक लायतले आणि जितके सरकारी योजना आसा जे सरकारी योजना आमी खूद स्वता तेच्या खातीर गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटान वचोन आमी तांकां जे सवलती सगळे आसात ते प्रत्येकाच्या घरा कडेन पावयतले आणि तुमकां पुन्हा एकदा सांगता की हो आमचो जाहीरनामा न्हू तर हो वचननामा आणि आम्ही अशा पद्धतीने हो वचननामा दिल्लेलो आसा आणि ते वचननाम्याची आमच्याकडे जे घडटले ते आम्ही वचन दिल्लेले आसा तुमकां श्रुतिका श्याम शेटये हेचे चिन्ह आसा एक आलमार आसा एक कबड आसा प्रत्येकाच्या घरात आलमार कबड आसा त्या आलमारीक तुम्ही मतदान करचे बहु संख्येन बहु मतांनी श्रुतिका श्याम शेटयेक तुम्ही निवडून हाडटले विश्वास दवरून माझे 2 शब्द सोंपयता धन्यवाद करून त्याचे आळो घालपाचो प्रयत्न करतले आम्ही त्याच प्रमाणे जे आमचे कलाकार आसा पत्रकार आसा हेंचो आयज आमी पळयला की पत्रकार ह्या इलेक्शनाक लोक सांगता की पत्रकारांक हे दिवन हे नमस्कार हांव आज म्हज्या देवाचें नांव घेवन श्री शाळेश्वर कमळेश्वर रघुवंशी रवळनाथ तशेंच आमचे बेताळ भुमिका तशेंच ते केरचे आजोबा ह्या देवाक नमन करून हांव फुडें सरला तशेंच म्हाजे 5 पंचायतींनी केरी कोरगांव पालिया हरमल केरी आरांबोल तेरेखोल ह्या 5 पंचायती 4 पंचायतींनी 5 गांवांच्या 4 पंचायतींनी आमी सगळ्याक आमी आतां प्रचार सुरू केल्लो आसा हाच्या बद्दल आमकां कांयच डावट ना आमी सगळ्यांचो आमकां जसो जाणट्यांचो तसो सगळ्यांचो आमकां आशिर्वाद आसा जे आमी घरोघरी वचून प्रचार केल्लो आसा सगळीं म्हजे भाव भयणी तशें म्हणटा तशें म्हज्या फाटल्यान आसा सगळ्यांक आपुणूच येवन म्हणून तेंको दिल्लो आसा म्हाका आनी तेंच्यांनीच म्हाका फुडें काडलेलें आसा की ती सगळीं जाणां म्हाज्या बरोबर डेली आतां आमी 15 दीस जाले प्रचार 14-15 दीस जाले प्रचार करता सो तशेंच आमकां सगळ्यांचो सपोर्ट बरो आसा आनी जे पळय ज्यो गोश्टी आतां ह्यो तुमकां श्याम शेट्टीन सांगलेले आसा त्यो गोश्टी त्या माध्यमांतल्यान आमी करपाचो आमचो विचार केल्लो आसा त्याच पद्दतीन सगळे आमी फुडें वचून सगळ्या लोकांक हेल्प करपाची खूब गरज आसा रस्त्यांचे तर खूबच इश्यू जाल्ले आसा त्या पद्दतीन आमी खंयच्या माध्यमांतल्यान आमकां कशें फुडें वचून ह्या आमकां लोकांक हेल्प करचें पडटलें तें आमी पळयतलीं तशेंच आतां थोडे लोक ल्हान भुरग्यां पर्यंत थोड्यांक इश्यू आसा हेल्थाचो कोणाक किडनी प्रॉब्लम्स आसा कोणाक वेगळे तरेचो प्रॉब्लम्स आसा ते आमी घरांनी वचून सगळे विचारपूस करून आमी सगळे हे फुडें हे विचार केल्लो आसा सगळ्यांचो त्या पद्दतीन आमकां लोकांचो सगळ्या लोकांचें आमकां सहकार्य मेळ्ळेलें आसा आनी तशेंच करून जे आमकां खंयच्यान हेल्प मेळून आमी फुडें वतलीं खंयच्या माध्यमांतल्यान हेंचे सगळे हे जातले ते पळोवन आमी फुडें सरल्या आनी हें आमकां करून घेवपाची आमची भरपूर इच्छा आसा जो पर्यंत आमच्या कडेन सगळें कितें फुडें घडोवन येतलें तें बरेंच येतलें आनी आमचो विजय जाल्लो आसा हें आमी मान्य केल्लें आसा तशेंच आमचें हें चिन्ह आमकां मेळ्ळा तें आलमारी आसा सगळ्या लोकांनी विचार करचो आनी ती आलमार भरून काडून भोवमतांनी आमकां जितून हाडचें नमस्कार कंप्लीट मातशें थोडे कडेन उरलां कंप्लीट केला म्हटल्यार आमी हरमल विजीट घेतला कोरगांव विजीट घेतला तशेंच पालिया गेला
केरी गेल्या आणि ह्या चारूय पांचूय गांवांनी आमी पावलेली आसा. पण मातशे थोडी एरिया उरल्या ती आता आमची ह्या दिसांनी ह्या 2-3 दिसांनी कंप्लीट जातली. तातूंत कांय डाऊट नाही. फक्त 2 महिन्यात आपल्या पेडने लाईव्ह डिजिटल चॅनलला मिळालंय तुमचं प्रेम आणि साथ. आता अजून अपडेट्स, बातम्या आणि धमाल व्हिडिओंसाठी लाईक करा, शेअर करा आणि सबस्क्राईब करा. पेडणे लाईव्ह, तुमचा आवाज, तुमचं व्यासपीठ. पेडणे लाईव्ह.